The former Chief Minister of Goa, Laxmikant Parsekar, said that despite being a politician and social worker, he is often criticized and even called a fool in public. He described politics as divisive, with constant questioning from opposing sides. He added that any bad practices within parties should be punished, stressed the importance of unity, and avoided directly answering pointed political questions, saying others should also be asked. जो राजकारणी आसा ताका असो प्रश्न पडप म्हणजे केन्ना तरी हांव रावचो ना म्हणून सांगलेलें काय खंय केन्ना ना म्हणून सांगलां आय एम पॉलिटिशियन न्ही आनी हांव सामाजीक कार्यां पूर्ण आसा लोक म्हाका आजूय सगळ्या लग्नाक आपयतात आनी कोण तरी भायर पडलो जाल्यार कळ्ळें की हांवूय वता ते कित्याक म्हणून तर लोक म्हाका अनेक फावटी म्हणजे खंय मेडिकल कॉलेजींत फोन कर आनी खंय फोन कर हाका येतात हांव म्हाज्या हातान जाता ते गोश्टी करता लोकांक अजुनूय दिसता की हेणी आमकां न्याय दिल्लो आतां येवन उलट उघडपणे उलयतात खंयच्या पार्टीचे आज सकाळच्यान म्हाका पळय राजकारणान अशेंच आसता तर हांव आसा हांव अमक्या पक्षाक अमको ना जाल्यार अमक्या पक्षाक तूं ताका विचारूं शकता मागीर तो हा करून तो उत्तर दितात पूण हांव आसतें दिवंक शकना खंयच्या अशा पक्षाक Like, subscribe, and get notified.